काल राती हांवें 2 माप तांदूळ धुवन फुगोंगान दवरलोले. सकाळ उठोन हांवें व्हडली पान काडली आनी तेंचे देंत आनी शेंपडी काडली आनी व्हडली पान आहा तेंचे 2 कुडकी केले आनी ती फुगोंक घायली आनी ती बरी मागीर धुयली आनी न्हिसकोन दवरली. आमगे जालो पणस तेचे काडले गोरे आनी गोऱ्या काडली बिकणां आनी काडून दवरली सायडीन. 3 नाल्लां सोय कांतिली आनी माडांक गोड घेयले आनी इल्लो उशीन घेयलो आनी ते बरें मिक्स केले आनी चून करून हांवें सायडीन दवरले. आतां घेयले अर्द गोरे आनी घेयले अर्द तांदूळ आनी ते बरे मिक्सरान मारले, पीठ केले आनी तिंत घायले अर्द कुलेर मीठ. आतां हें सगळें पीठ आंटून जालें. आतां कोपऱ्या उज घायलो आनी उदक घालून कोपऱ्या शिजोवन दवरलो. आतां उदक शिजोत म्हणल्यार हांव पातोळे पानां पीठ लायता आनी तितून चून घालता. पिठा उदक कित्याक घायलो ना कित्याक पणस रोसाड तो तेका तो मोव आसत म्हूण हांवें उदक घायलो ना कित्याक पीठ मुगेलें चड पातळ जाता. आतां हांव बरें सायडीन पॅक कोत्ता आनी एक प्लेटीन काडून ते सगळे रेडी कोत्ता आनी मागीर आतां मुगे उदक शिजोलें. आतां हांव काडटा आनी एक कोपऱ्या मांडिता आनी 20 मिनट्यो शिजोवन दवरता. थोड्यो घायल्यार बऱ्यो शिजताय रोखडे. आतां मुगे पातोळ रेडी जाल्यो आनी हांवें त्यो प्लेटीन काडल्यो आनी दुसरो रावंड घायलो.